दिसपट्टी तोरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 24 तारीख 2024. सोरेस्पोरान पावलूचे दोळे उगडले. दोमत तो इतिहास अवेसवोर 27 वोर्दा. इश्टानो, हे पॉयन आतां आमकां चड संकश्टाचें म्हूण हांव पळयतां. आमच्या सामोणाक आनीक आमच्या तारवाकूच न्हय पूण आमच्या जिवाक पर्यान मोठें नुकसाण जातलें. आमचे दोळे सर्वेस्पण कित्याक उगडचे? ज्या भाशेन आतां पावलू आनीक ते सोल्दार ते आतां रोमांक वचोंक भायर सरला, इटलीक, पूण तांचे पळय ते तारवो एक तुफानान सांपडचें आसा. आनीक सगळे पळय सांपडले तेन्ना सगळे ते तितून तारवान आसले पळय ते भियेले. पूण सर्वेस्पोरान पावलूचे दोळे उगडले आनीक कितें जावचें आसा पळय ते ताका थिंगासर कळीत केलें. एका प्रवादेचे दोळे कितें जाता पळय मुखार तें तो उक्तें करता. आनीक सर्वेस्पोरान जेन्ना जेरुसलेमाचेर नदर मारली पळय तेन्ना त्या जेरुसलेमाचेर पळय जे फर्माण येवचें आसा पळय त्या पासत जेन्ना पळय ते जेरुसलेमा शाराशी लागीं पावलो, सोमी जेजू क्रिस्त रोडलो आनीक ताणें अशें म्हटलें, माथ्यू लूक 19 वोड 41 आनी 42. आनी लागीं पावतोच शाराचे नदर पडटोच ताचे वयर दुकां घडोवन ताणें म्हटलें, आयच्या दिसा तरी तुका शांती पावयतल्यो वाटो तुवें मात वळखून घेतलेल्यो जाल्यार, पूण ना, तुजे दोळ्यांक त्यो आतां लिपलेल्यो आसात. ज्या भाशेन जेजून बाखणार केल्लें पळय तें 70 ह्या वर्सा 70 AD राजा टायटस ताणें जेरुसलेम शाराक सारको लासून उडयलो आनीक सगळे थिंगासरले जुदेव ते शिपडले. ताच्या भुरग्यांनो, येता पळय तें फर्मोण तें कळोंक तुमचे दोळे उक्ते जावचे, कित्याक तें पयलें देवाच्या घरांतल्यान सुरू जावचें आसा. जेन्ना पळय जायते हे व्हरते गिरेस्त मनीस हें व्हरतें तारून जें टायटॅनीक म्हणटा पळय ते तातूंत ते प्रवास करताले, तितून पळय एक ऑफिसर आसलो, ताणें ते मुखार एक व्हडलो बर्फाचो दोंगर पळोवन ताणें कळीत केलें कॅप्टनाक की तें जें तारू आसा पळय तें ताची ती वाट बदलची म्हणून. पूण तो कॅप्टन आसलो बोटीचो पळय ताणें ती जी ताका मॅसेज पावली पळय ताणें तेजेर शितीत धरूंक ना आनीक तो आपल्याच्याच हितून आसलोलो आनीक ताणें बेपरवा केली जें ताका शिडकावणी मेवली पळय ती. आनी तें कितें घडलें पळय तें आमी जाणा, ती आख्खी तारू ते व्हरत्या त्या आयसबर्ग बर्फाक तें आड्डोवन आनीक कितलेच शंबरांनी लोक तितून मरोन गेलो. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पोराची शिडकावणी देवाच्या चाकरां वरवीं प्रवाद्यां वरवीं आमकां ती मुखार कितें येवचें आसा पळय तें आमकां शिडकायता. आमी पळय तें शिडकावणी घेवन चोत्राय दवरची. त्या दिसा एवेन पासून पळय ते फळाची सोबीतकाय पडलेली आनीक जीं उतरां पळय तो स्वरूप उलयता पळय तो सर्पेतीन तेजी आयकलें आनीक आपूण कुड्डें जावंक पडलें. आनी देवाचें पळय ती फर्मोण पळय जें तें फळ खायत जाल्यार येता पळय तें हुकूम मोडप पळय ताजेर कितें पळय जावचें आसा पळय तें ताणें बेपरवा केली, ताका पळोवंक जावंक ना. त्याच भाशेन सोदोम आनी गोमोरा ते लोत म्हणटा पळय ताका ती दोळ्यांक सोबीत दिसली ती सुवात, पूण ताजेर पळय जे उजो येवचो आसा पळय तो ताणें पळोवंक नासलो. आनीक जुदास इस्कारियोताचे पासून ते 30 आनी जे नाणे पळय आसले पळय ते रुपयाचे ते ताजी नदर उरली आनीक आपणाचें मरण पळय तें गोड घेवन आसा पळय जेजू क्रिस्ताक विकता पळय तेन्ना तें ताणें पळोवंक ना. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमचे ओत्मीक दोळे उक्ते जावचें हें तुमकां बरें. देवा लागीं मागात तुमचें जें फुडाराचें आनीक एक बाकीत करता तसले दोळे मुखार पळयता पळय ते उक्ते जावचे म्हणून ओत्मीक दोळे. आमेन. नियाळ कोर स्तोत्र 119 वोड 60 आनीक 7. म्हजेर कोश्ट उपद्र पडचे आदीं
हांव चुकलो पूण आतां हांव तुजें उतर सांबाळटां. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 116, 117, 118 आनी सांजचें वाचप पयले कोरिंथांक बरयल्ली चीट 7 1 ते 19. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.